ऑलरायट, रॅपीड फायर विथ आमचो क्रेजी मोगी आनी एकलो आमचो रायटर, डिरेक्टर सगळे, क्रिस सिल्वा. रेडी? येस. तुज्या पर्सान अशें इंट्रस्टींग कितें आसा? म्हाका जायत मुगे पासपोर्ट सायज फोटो आहाय, सो कोणा मागला एक एक काण दिवपा कितें. आतां मागले आमकां मेवतले. हय, जायत आहे. रायट, ओके. एक उतर जें आयकोंक तुका बिलकुल आवडना? तूं सकाळीं कित्याक उठना? हें उतर कित्याक? कित्याक हांव उठ लेट. हय, तूं चड टॅक्स्ट कोणाक करता? बा. ओके, एक वस्त जाचेर कितलेय दुडू मोडूंक पडल्यार तूं केन्नाच रिग्रेट जावचो ना? TV. Okay, are you a dad's pet? No. ना. तेगे पेट टायगर कॅट आं, आमगे कॅट. ओके, एक उतर प्रोनावन्स करूंक कठीण लागता तें खंयचें? एक उतर म्हाका जाल्यार जायत लागता कोटीन. खंयचें आहा एक तोंडा? हांव एक्चुअली 10 इयर्स बॅक जे वॉटर आहा न्हू, तेका वॉटर म्हणटालो. आजून वॉटर म्हणटा? ना, आत म्हणटा. म्हणटा. ओके, खंय फ्रेंडा सांगता गेल्यार तूं एकलो एकलोच फर्स्ट तूं लेट येवपा घरान? घरान तूं ना, घरान हांव सगळ्यान पयलें येता. म्हाका मुगे गोल लायक सारकें. तुजो हिरो कोण? पापा. तुका कोणें स्टोरी सांगूंक लायली जाल्यार तूं खंयची स्टोरी तांकां सांगतलो? मुगेले फिल्मां सांगता स्टोरी. ओके, एकाउंट सुबेज लँग्वेज तूं उलयता? वय, इंग्लीश, हिंदी, कोंकणी. ओके, स्कुलांतलो हेटस्ट सब्जेक्ट खंयचो? हेटस्ट टू हेटस्ट जॉग्राफी. कितें? म्हाका ती मॅप्स बीन सारकें कोणें हाडली. ओके, निमाणें युट्यूबाचेर कितें सर्च केलेलें? युट्यूबाचेर हांवें वॉच केल्लें सर्च कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा केसो रॅपीड फायर. ओके, तूं सदांच तुज्या पापा बरोबर भोंवता? ना ना. ना. हांव खूंय भोंवना, हांव चडसो घरां आसता. आयज येयला न्हू? वय. ओके, सगळ्या फिल्मां मदली तुजी आवडीची फिल्म खंयची आनी कित्याक? म्हाका एक्चुअली मार्वल सिनेमॅटीक तेंगे लायक फिल्मां, सो Avengers end game, Avengers, Spiderman. Okay, last तुवें पापाक thank you केन्ना म्हटलां? पापाकू केन्ना म्हणलें? ओके, तुमच्या मदलो क्रेजी मोगी कोण? आमचे मदलो क्रेजी दोगांय मोगी? मदलो. ना, दोगांय मदलो, दोगांय मदलो कोणूच म्हाका बॅनर. ओके, तो थिंगा. Alright, okay, well done, well played, Chris. John बाब तयार आसा? Yeah. आनी तूं चिंता आसतलो हांव कितें विचारपा काय. Okay, rapid fire round with आमचो कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा. तुज्या आवय बापूय तुका मोगान खंयच्या नांवान उलो करताली? जॉन. ओके, तुज्या आवडीची चाव कसली? मिल्क टी, कडक चाय. मिल्क टी. कडक ओके चाय. कडक. एका हाय पिचीन आवाज कर, either you can say your name crazy Mogi ओ कितें, एका हाय पिचीन. क्रेजी मोगी. आनीकूय वयर वयता तूं? ना. दितलो? दितलो. पुरो ना, आवाज वयतलो. एक वस्त जी तूं जिवीत भर उजार करूंक सोदता? माय गॉड. ओके, तुज्या तुजें रिएक्शन कितें आसतलें जेन्ना तूं तुज्या सामकोच दिसपी मनशाक मेवतलो? I will be very very happy. Okay, तुजे सारको दिसलो जाल्यार? म्हज सारको दिसतो मेळ्ळो म्हाका. आं, युके मेळ्ळा. ओके, आनी मागीर? दोगांय फ्रेंड आमी आनी दोगांयकूय एक तियात्रान चान्स पडलो. हांव उलयतां आनी तो बैसोन आहा आनी लोकांक नोट करूं ना. हय, सेम. आंतोनियो तेमुडो म्हूण कोडतालींचो. मागीर लोकांक हांवें सांगिल्लो, हो कोण म्हजे भाशेन पीत मग तेन्ना लोकांक हांस केसलो डिटो दिसता आनी तो मुगेली स्टायल करता. आंतोनियो तेमुडो. Okay, same he style. Is in UK, yeah. Okay okay he is from Cortalim. Okay, एक कसलें फॅशन ट्रेंड पयलींचें जें तुका परत हाडूंक दिसलें जाल्यार तें तूं खंयचें आसतलें आनी खंयचें हाडटलो? बेल बटन. म्हाका कळ्ळेलें तें बेस्तें तूं तें म्हणटलो. रायट, जॉन डिसिल्वा कोण? हांव. कोण? कलाकार. ओके, जरी तूं जिवितांत दोनूच जेवणां जेवन तूं जगतलो जाल्यार तूं कितें स्कीप करतलो, ब्रेकफास्ट ऑर डिनर? ब्रेकफास्ट. कितें सोमतो जेयतलो आनी मागीर? आं, स्कीप करता म्हणटा डिनर. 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 तो चड मातसो चड जाता. एक्चुली हांव कॅन्डीड बाय प्युअर वेज. हय. रायट, ओके, तूं एक स्ट्रिक्ट बापूय वा तूं तुजे कॉमेडी स्किल्स घराय वापरता? I am not serious in life and not so funny in life. Right, okay, तुजो हिडन टॅलंट कितें? I know many things but I don't सांगपा नाका. सांगपा नाका. ओके, आतां हांगासर बसोन आसा तेन्ना तूं कितें चिंतालो? नथींग. कांय ना? कांय ना. सुसेगाद. हय, होगोत चिंतालो हो लोक इंटरव्यू चोयल म्हणटरी कॉमेंट कितें दिता ते. कसलें एक तुजो एक्ट करून आतां तुज्यान आमकां हांसूंक जाता? हय. कसो? आतां येता आसतना चोय म्हाका येवपा मातशें वोगोत जालो. कित्याक वाटेर कोण एकलो शेणाचेर निसरोन पडलो, सगलो लोक हांसपा लागलो, हांव हांसलो ना. कितें? शेणाचेर निसरोन पडलो तो हांव. ओके, तूं रातीचो गोर येता? वय. व्हडल्या? वय, व्हडल्यान. हय हय हय. ओके, तुका फायट दिवपाक कोण आहा तेंच्या दोगां मदलो? बॅनर हा. ओके, जरी तर तुज्या जिविताचेर एक स्टोरी केली जाल्यार ताचें टायटल कितें आसतलें? What do you से? पापागे स्टोरी, हंबल. हंबल? या. The name itself? Popular but humble. Okay, popular but But humble. Humble. कित्याक लागून दिसलें? जायते जाण सांगता म्हाका की तुगे पापा आहा तेश कोन्नू जाव म्हूण, कितलो वयर जाला पूण हें पांय मुट्टे काल आसपा जाय. ओके, ऑल रायट. शे, आयज रातीक जेवणाक कितें आसतलें? आवय, तें आतां बाटेर वयता आसतना कळटलें. ओके, तीन वस्तू ज्यो लोकांक तुज्यो कांयच खबर ना. पयली? पयली वस्त, what I have with me. Okay, second? दुसरी वस्त, what I have in my mind. And तिसरी, what I have in my heart. बाप, तुवें म्हाकाय कन्फ्यूज केलें. लोक हे कन्फ्यूज जाला, हांवूय जाला आसतलें. फिलॉसॉफिकल आहलो. येस, करेक्ट. ओके, तुज्या दोगूय पुता मदें चड कोण आसता? आसता, दोगूय आसताय ते, आनी तेंच दोगांयच्या येवन हांव चड आसता. ऑल रायट, वेल डन.